villages from Mirabag and adjoining areas of Sangam turned out in large numbers to strongly oppose the proposed 50 MLD Bandara project, raising the slogan Amka Naka Bandara project. The project witnessed significant participation, including large number of women who warned that the project could lead to flooding of nearby temples, schools, and residential houses. Local sellers said the project would make the riverbanks porous, paving the way for retaining walls and triggering chaotic development in the area. Firmly rejecting the plan, the protesters demanded that the chief minister-led government scrap the project entirely, stating they would not allow the Water Resources Department or the government to proceed under any circumstances. आणि ह्या जमनी हात मारता आणि हे किती असता सांगतो तुमका ह्या पांडवा खडप लायले मग तळे असा नंदा लेखा याद हा तुमका भगवान त्या महापांडव पांडवयुगी न जरी शस्त्र करी युधिष्ठिर आणि दुसरं चक्रधारी कृष्ण त्याने बाण घालपा केलो जमलं ना आणि आता या पळे झाल्या माझ्या आवय म्हणून तुम्ही रडत रावताले माझे गोंय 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 बालस बाल्ल्या सगळे फोय बापरे कचरा फ्रंट नाक म्हणून मधी रावलो आपले हो प्राणी आणि एक मनीस म्हाका सांगता मायकल लोबो आसला ते सारको गाडीचो आसलो सांगणे करपाक कितें करपाक फसका गाडी उजी लावपाक कोणा उलोवपा जाल्यार रिपोर्ट करा मे बी पण ब्राह्मणा फुडें वचनाकात कलिया नाग काबार करतलो तुमचे मदीं फुटाफूट पयलीं जावपाक ना कोणाचें नांव घेवप ना कोणाक ना आतां सगळे मिनिस्टर हो कोलो तो पोलो शेपडी तुटलो माकोड म्हणटा पूण खेते बाकोड खाता वाघ आसा पूण मिशी ना पूण काळवत केन्ना खावचो ना जल्मी रावतलो द्वारपाल म्हणून खेळटलो पयशां लागून संवसार पळोवप ना भुरगीं पळयतलो कोणाक आपस्तादा जल्मी जायो काय ना तो कारण जल्म्याचेर ह्या तूं कोण अशें म्हणलेलें हांव म्हाज्या पुरुशमारा कडेन आनी आयच्यान अन्न ग्रहण करना तेन्नाच्यान आतां हें ग्रहण करना जाल्यार अन्न हाडाचो पांदरो तुमचे मदीं उबो रावला कित्याक हें एक राजांगण गांवचे लोक म्हाजे भुरगे प्रत्येकाली मोठी खोपट्यासो बंगला हांव पूण आरशाक वा बंगला न्हू ताका चुट्टी लागना एक फातर पुरो न्हंय आमी खेळ्ळ्या न्हांवल्या पोवल्या हे न्हंयचे आमी नुस्तीं खाला आनी आज ही न्हंय आमचे माडां कुळागरां भाजी किलोवन खाली काडली आनी आज हे आमची जिवनदायी जावन आसा ही न्हंय आवय जाली खरीच आवयच ती जावन आसा जाल्यार आज तुमी ताचो मदीं बांद घालून ताची कुडकी करून आमची काळजा तुमची हेजी न्हय आमची काळजाची कुडकी करता तुमी ही आमची न्हंय जावन आसा आमी केवळ्या ल्हान आसतना शाळेंत सुटी पडली आमी हांगा न्हंय खेळ्ळ्यात आमीच न्हू आख्या सांगे धरून हे सावड्डे वाठारा पर्यंत हेजेर मज्जा केले कडेन आसा आज तेंची कुडकी करपाक तुमी फुडें सरल्यात आनी दुसरे खंयची सांगपा म्हळ्यार आतां हे उदकाचें आमकां दोनूय जे साये आनी खारें उदकाचें जें मिश्रण जाता तेजी आमकां संवय जाले कडेन आसा आमकांच न्हू ही झाडां पेणां आसात ती न्हंय आमची हे सगळे माड भाजी कुळागर जे कितें जें केळी कितें पळय लोकांक रयलां तांकां हेजी हे उदकाची संवय जाल्या जेन्ना तुमी हें उदक हाडयताले तेन्ना हें उदक सांठवलेलें उदक तें तांकां मान्य जातलें झाडां पेडां आमकां मान्य जातलें झाडां पेडां मरतलीं माड पाडे मरतले ते सायडीन सकयल वटच्यान हें उदक सगळें खारें जातलें त्या झाड पेडां पोसतलें ना पचपूं ना आज आमकां मातशें तर जेवणा कडेन मातशें तें कितें मीठ कमी जाल्यार रोयण लागता आमी तें नाकारता मीठ घालून जाल्यार आमचे झाड पाडांचो विचार करात ती जी आतां बाबा पूण आतां दर हांगा ब्लॉक केलो जाल्यार हें उदक वयतलें खंय आतां जशेंच एक देवूळ कुर्डी तशेंच एक डॅमान गेल्लेच आसा तशेंच आतां शिवरात्रेक आमी संगमेश्वराचे आमगेले सांग्या वयल्यान लोक आयिल्ले आसा आनी जे सांग्या वयले वातावरण कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक जे पळयता आतां शिवरात्र आसा 15 तारखेक जेन्ना जर हो डॅम हांगा कंप्लीट जालो ते शिवरात्रेक जेन्ना एकदां जी पुजा जाता अशें आमकां कळ्ळें तेंचे हेज्या ते देवूळच उरपाना जाल्यार मागीर पुजा कोणाची जातली आनी आतां हो कोणी हेणे सरकारान वांटून दवरलेलो गांव न्ही हो हे सगळे लोकांनी सांबाळलेले सगळे आयज आमी पळयतात सगळे वाठाराचे लोक एक उल्यार आयिल्ले आसा हांगा सो तसोच एकवट फुडें आसचो आनी हेच मागता की हो जो आमकां बंधारो नाका म्हण आमी पयलींच सांगला कित्याक तेंचे कडेन कांयच क्लॅरिकल ना पण आतां आमी तुमी ह्या सायडीन पळयता जेन्ना आमी फाटल्यान म्हाज्या मिराबाग गांवाचे गणेश विसर्जनाची शेड आसा ती खंय तरी ना जातली हांगा राखण देवाचें आसा तें ना जातलें
आनी हे भरता तेन्ना उदक वतलें खंय? बरें आसा, माडेल आसा, धडे आसा, ते उदक आतां इतले यूज करता लोक, ते वतले खंय? आमी चड ज्ञान ना आमकां, पण इतलें खबर आसा की टॅक्नॉलॉजी आयज खूब फुडें पावल्ली आसा. आनी ही स्वीट वॉटर सोर्स कित्याक पाड करता? डिसॅलिनेशन प्लांट्स आसा, आज भरपूर शिकलेले इंजिनियर आसा PWD कडेन. एक खाऱ्या उदकाची जेन्ना आमी डिसॅलिनेशन घालता जाल्यार हे 50 mld चो प्रोजेक्ट सॉल्व आनी गांवकारालोय विशय सॉल्व. कोणाले झगड्योच ना न्ही. सो हांव रिक्वेस्ट करता की ह्या बंदाराक आमी खर ओपोज केल्लोच आसा फाटली 1.5-2 वर्सां. सगळ्या फ्रंटार ओपोज केल्लो. आनी जर तुमकां टॅक्निकल सोल्युशन जाय जाल्यार तुमी हो असो खारें उदक सॅलिनेशन हाड, कितें तरी न्यू टॅक्नॉलॉजी हाडा. आतां आमकां कळ्ळें 280 crores स्पेंड करता, आनी 280 crores भितर आतां पायपलायन जी वयतली हांगच्यान थंय तेजोच चड कॉस्ट इनवॉल्ड आसा. तितल्याच प्लांटाचो मे बी एक बारीक डिसॅलिनेशन प्लांट येतलो थंय आनी सगळे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. हे लोक अशे गॅदर करपाक आयतारा वेळ काडून येवपाक गरज पडपाना अशें लोकांक उठोवन येवपाक. आमकां खबर आसा उदक गरजेचें आसा, उदक जाय लोकांक, पूण कशें अशें न्ही आसलें उदक काबार करून न्ही. तुमी जशें दुबय किंवा दुसरे देश करता तशी टॅक्नॉलॉजी हाडा, करा न्ही काम. कित्याक जायना? बरे इंजिनियर्स आसा आमचे कडेन, सगळे टॅक्नॉलॉजी आसा. आनी इंडियाक फुडें व्हरपाक जाय, गोवाक आमी बरी स्टेट करपाक पळयता जाल्यार हो लँडमार्क बीन प्रोजेक्ट असो लॉन्च करा आनी एक स्टँडर्ड सेट करा. स्वीट वॉटर वाचया. ही आडोवन तिचे जे अस्तित्व आसा, तिचे जे इकोसिस्टम आसा तो तुम्ही काबार करपाक उठल्यात. अरे पयलीं लोकांक क्लियर करात. लोकांचो कोणाचोच ह्या उदकाक विरोध नासलेलो. उदक अवश्य वाडचें, पूण आमची जी न्हंय आसा हिचे वाट लावन न्हू. तुम्ही पयलींच माथय आमची काबार केल्ली आसा. आयज तुम्ही जुवारीचेर येयल्ले आसात, आमच्या देवांचेर येयल्ले आसात. आनी कोण हांगा येवन कॉन्ट्रॅक्टर येवन सांगता खंय आपणें देवस्पण केलें. अरे तुका कशी कापस्ताद जाली ह्या गांवां येवन देवस्पण करपाक? कोणे दिलो तुका अधिकार ह्या गांवांत येवन तुका देवस्पण करपाक? कोणे अधिकार दिलो हे तुवें पयलीं ह्या लोकांक सांगचें पडटलें. गांवाक खंय एक भेदी असले शिवाय, गांवाक जर भेदी असलो शिवाय केन्ना जेन्ना चूड लावन मारू घरां हाडपाचो सद्याक गांवचो कोणी तरी आसतात म्हणून हें हांगा जालां. तशेंच फाल्यां आमच्या गांवांकय जातलें. आनी गांवां जाल्लें आसा. आमचे तळादोंगर म्हणटा ह्याय गांवां असोच एक लोकांनी थंय चूड लावन गांवां आमकां पेटोवन दवरिल्ले आसात. म्हणटकर आयज जी काळाची गरज आसा की आमी सगल्यांनी ह्या मिराबागाचेर अरीस येयला अशें ना. कारण मिराबागाक जर इतलो ह्या हायटीचेर जर बंदार घातलो जाल्यार पयलीं सद्या मुगोळी पडटले. कारण उदक चड थंयच्यान पयलीं हें जातलें. आयज तेंची कितें टॅक्नॉलॉजी आनी कितें तेंची मास्टर मायंड तकल्या कितें आमकां कांय खबर ना. हें उदक जर कायमचें सुकपाचेंच न्हू. हांगा समज जर लिफ्टींग करपाक गेले जायत, हांगा व्हडलो बंदार घालपाक जाय जावं कितें घालपाक जाय अशी गरज ना. म्हणून हांगा कितें आसा, सायडीच्यो ज्यो जमनी आसात तुमकां तांची कांयच खबर ना. तेंची इंटेन्शन अशें आसतात पायपलायनीक जमनी 2 रुपयान घेवपाच्यो, त्यो मागीर 1000 विकपाच्यो, तेजेर कमिशन. हांगा फाल्यां समज लोक मेले, सहज सुंडी वचून खोकला गेलो, मागीर हे समज तुमी म्हणटा की धडी खसळटल्यो न्हंयच्यो, तर तितूंकूय तांकां फायदो आसा. फाल्यां रिटेनिंग वॉल मारलें म्हणजे तांकां आखाड पयसो मेळटलो. तुमी समजना त्यो न्हंय खसळ्यो तांकां दूख लागतलें ना. त्या उमेदीन ते सण साजरो करपाक खंयच्यान मेळटा काय म्हणून पळयतात. कळ्ळें न्हू? तांकां हें उदक व्हरता आनी हें उदक व्हरोन ते कितें तरी लोकांले बरें करतले जावं कितें करतले जाल्यार त्या इंटेन्शनान करना. कारण भाऊसाहेब बांदोडकरान डॅम जावचे पयलीं आख्खी गोंया भितर उशेल रोयलो आनी बरे पैकी फॅक्टरी चल्ली. आनी गोंयाक डॅम बांदून आख्खी घरा गांवां उदक पावता तेन्ना ऊस चलना, फॅक्टरी चलना, लॉसां पडटा फॅक्टरी. हेजें कारण तुमी समजायात.